आमी जे आतां पळयतात कंडिशन जे आसा डॅमांची, जे डॅमां सगळी सुकत वसत आसा, तशेंच उदकाचे लेवल तेंचे सारके सकयल येयल्ले आसा, डेंजरस पोजिशन जाल्लें आसा. ते खातीर खंय तरी उदक जें वेस्ट वयता पायपलायन फुटोन तें आमी दाखयलें आनी प्रशासनान येवन त्यो सारक्यो केल्यो. पूण अशी कितल्योश्योच पायपलायनी आसात सांग्यार ज्यो फुटलेल्यो आसा आनी तितूंतल्यान अजून पर्यंत उदक जें आसा हें वसत आसा, व्हांवत आसा. पूण तेजे खंय तरी ड्रिंकींग वॉटर डिपार्टमेंट आसा हें सारकें बेजबाबदार दिसून येता, कारण तेंची ती रिपेर करपाची कामां अजून पर्यंत जायना. आनी आतां हांव ज्या जाग्यार उबो आसा हो आसा साळावलीचो धरण. आतां पळोवंक शकता ह्या धरणाचे हे टायमार हें धरण भरोन वतालें, पूण आयज पावस नासलेल्या कारणान हेजी जी लेवल आसा धरणाची सामकें सकयल गेल्लें आसा, डेंजरस पोजिशन जाल्लें आसा. आनी ऑलरेडी लोकांक आतां खंय तरी टेन्शन येयल्लें आसा की हेजे मुखार समज हे डॅम भरना पावस पडोन जाल्यार पोजिशन खंय तरी खतरनाक जावपाचें आसा. आतां शेतकाराचें आमी दाखयलें की शेतकार उदकाक लागून खंय तरी तळमळटा पावस नासलेल्या कारणान, तांकां उदक ना. तशेंच आतां हे सगळें आमी दाखयताले कित्याक लागून, कारण म्हणल्यार लोकांक खंय तरी उदक मेळपाक जाय, उदक वेस्ट वचपाक जायना, कारण डॅमां सगळीं सुकत आसा आनी पावसाचें नामो निशान ना. पावस केन्ना पडटलें हें कोणाच्यांनी सांगपाक जायना. 15 दिसाचें उदक आसा म्हणटा WRD मिनिस्टर आनी ड्रिंकींग वॉटर डिपार्टमेंटाचे मिनिस्टर, पूण हांगा पळयलें जाल्यार खंय तरी 15च्यानी कमी आसा अशें दिसून येता. आनी सपोज पावस पडना जाल्यार खंय तरी गोंयकारांनी उदका खातीर किल्लत जातली तेजे खातीर तयार रावपाची गरज आसा. आनी सरकारान खंय तरी हे जे वेस्ट जाता उदकाचे ते खंय तरी थांबोवपाची गरज आसा. काळजी घेवन उदक यूज करा अशें बी खंय तरी गायडलायन दिवपाची गरज आसा. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरेश सतरकर. Like, subscribe, and get notified.